बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जीवन जेजू ख्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोम्याच्या जीवनपणाच्या ह्या दिसा आमी परत संगाता मेळ्ळ्या. ह्या सकाळच्या वेळार बापू सक्रामेंताच्या आराधनाक सोम्या संगी एक वर करचूचे भाग आज सोम्यान आमकां सक्तांक फावो केला. कित्याक सोमी आमकां ताच्या विशेष कृपेन आशिर्वादांनी भरूंक शकता. आनी ह्या खातीर बापू सक्रामेंतांत सोम्याचे हजारपण वळखून घेवन ताका आमी मोगान स्वागत करया. गावन गीत स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा रावलाय येरसनारा बापाच्या कुवारा, सुमेस्त उबान थाळे काळजां आमची भेटयतांव गायना स्वादीक सक्रामेंता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K9 पान संको 152 पेज 152 K9. स्वादिक सक्रामेंता खालत्या या बिडारा रावला येरसनारा बापाच्या कुवारा, सोमे सुबान ताळे काळजां आमची भेटयतांव गायना स्वादीक सक्रामेंता, स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता आमकां भासावन रावला तुजी देव सवकासाय आमची दुखां पुसता. तुजे सशीन दावोन येता आमची खंत बेजाराय सांगता. स्वादीक सक्रामेंता, स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता हातू आमचो विशेष वादळा मोदलो जीव राखता तूं आमचो देव. सांबळ दर्यान पैन करता तुझे सोम्या पातीन रावता. स्वादीक सक्रामेंता, स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता देखून कृपुण्याचे पूर्ण भावात्यांग दिशे
मुकामोर देवाचे पंकज की तुझ्या सारख्याचे आमची जीनी संतोषाचे स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता. उंड्याचे रूप घेऊन आमचे बसो त्या बोपोय सक्रामेंतांत हजर जाल्ले आमच्या सोम्या जिविताच्या उंड्या जीव दातारा आमच्या सडवून धरा. ह्या वेळी तुझ्या पवित्र हजारपणांत रावून तुझी महिमा पळोवचे भाग तुवें आमकां दिलाय. तुजी प्रकाशीत किरणां आमचेर तूं फुंकून आसाय. तुजे काकुळतेची नदर तूं आमचेर घालून आसाय. पातकी जाल्ले आमकां नाफो जाल्ले आमकां तुज्या उजवाडान तुवें आमकां संगत हाडलाय. आमची दुखां पुसून काडच्याक तूं आमकां तुजे सरशी आपयताय. उसांबोळ दर्यांत आमी पॉयन करता आसतना तुजेर आमचो भावार्थ आमचो भरवोसो थीर करूंक आनी तुजे तावन वर्ते खुरपा जोडून घेवंक तूं आमकां आपोवन आसाय. आमच्या मोगाळा सोम्या हो पवित्र वेळ तुज्या संगतपणांत खुर्सूंक आमकां दिल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता. तुजे विना आमकां जीव ना जिवीत ना सोम्या. आमच्या जिविताच्या हर एका घडितांत तुंस आमचे संगी रावून आमकां चलोवन व्हरताय. आमकां कितेंच उणें जावंक सोम्या तूं सोडिनाय. हांव सदांच तुमचे सोबे आसतलो म्हूण जशें सोम्या तुवें बसयलाय त्या तुज्या बसवणे प्रमाणे आमचे थंय सदांच तूं विश्वासी रावलाय. ह्या खातीर ह्या सकाळींच्या वेळार सोम्या आमचे काळीज आमचें मौन आमी नव्यान तुजे थंय उबारता. तुज्या कृपेन आमी निरंतरी जिवच्याक तुज्या मोगांत आमी सदांच थीर रावच्याक तुज्या त्या उजवाडांत आमी दिसपरते चलच्याक सोम्या तुजी कृपा आमी मागता आनी आमचें जिवीत आज तुका आमी भेटयता. कीर्तनगर आमकां सांगता कीर्तन 140 कीर्तन दुसरी ओळ
म्हजी जीणभर हांव सुरेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. आनी मुंदरून तो म्हणटा 7व्या वळींतावन दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. सर्वेस्पर कुर्ड्यांचे दोळे उगडता. बागवल्ल्यांक तो नीट उबीं करता. सर्वेस्पर परक्यांक राखता. अनाथ्यांक आनी विधवींक सांबाळटा. मोगाच्या भावन भयणीनो, जें कितें हांगासर किर्तनकार सांगता तें आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला. आमी दग्ध भोगता आसतना कश्टा दुखांत आसल्या वेळार सोम्यान आमचे सवे राबोवन आमकां सांबाळून व्हेला, सोलोवन व्हेला. जेवंक खावंक आमकां भरपूर तरान दिवन ताणें आमकां धादोशी केला. आमच्या बांदपासतावन ताणें आमकां सुटका दिल्या. ताचे दैवीक वाटो ताणें आमकां उगडापे केल्यात. ताच्या पवित्र उतरां मुखांत्र ताणें आमकां जिविताची वाट दाखयल्या. हें तिचें सर बरेंपण ह्या वेळार आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक आमी अर्गां होगलाप दिवन ताची स्तुती करून आमचें जिवीत ताका आमी भेटया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H20 पान संको 81 पेज 81 एशियन 1 पान संको H20. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्र कृत्यां नियाळटा. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हर्सून नावारता. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्र कृत्यां नियाळटा. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हर्सून नावारता. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्र कृत्यां नियाळटा. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हर्सून नावारता. हे सोबे सुंदर प्रकृती सोम्यान आमकां फोव केला. तो सूर्य, तो चंद्र, ते तारा, अंतराळाचे हर एक सोम्याची ते वर्ती महिमा प्रगटतात. तो समसो रचणार, आमी ताची रचना जावन आसा. सगळी सृश्टी सोम्याची वर्ती स्तुती गायता आसतना आमी सृश्टीचो कुरव जावन आसली कितल्या वर्थ्या मापान ताची स्तुती करूंक फावो. आमचे काळीज मोन सोम्या ते उबारया. ताची स्तुती करून ताका आमी अर्गां दिवया. सूर्य संतारा उजवाड पांगता. अंतर तुजे महिमेंती भरता. सूर्य संतारा उजवाड फांगता. अंतर तुजे महिमेंती भरता. रस्ता तू रस्ता हांव. तुजे नांव पवी जावं गांवान गांव. रस्ता तूं रस्ता तुझे नाव पवी जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्र कृत्यां नियाळटा. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हर्सून नावारता. हर एक जिवी, फुलां, फळां, रुख, झाडां, सागर, न्हंयो, ल्हान ल्हान जिवी सहित सोम्याची सदांच स्तुती करतात, ताका वखाणटात.
सोमी आमचे तावन सदांच ताची महिमा आमी गायचे म्हूण आशेता आनी ह्या खातीर आज नव्यान सोम्याक आमी हरशिया ताका आमी वाखाणया नवरता तुका फुलां फळां वखणता तुका मनशां बाळां नवरता तुका फुलां फळां वखणता तुका मनशां बाळां रस्ता हांव तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव रस्ता तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी आळता तुजे दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावारता सोम्या तुका आमी हरसून नावारता तुजी महिमा आमी परगटता कित्याक तुज्या सारक्याची आनी सुरपाची जावन तुवें आमकां रचलाय तुजो मोग आमच्या काळजांत तुवें वतलाय सोम्या तुज्या महिमे खातीर जिवचे भाग तुवें आमकां फोव केलाय सदांच आमच्या जिवितांत तुज्या कृपा आशिर्वादान भरून सोम्या तुवें आमकां सोडून व्हेलाय ह्या खातीर तुका आमी वाखाणता तुका अर्गां दिता तुजी स्तुती आमी गाता तुझ्या सारक्या सो मनशाक रस्तो दैवीक कृपेन ताका नेटयलो तुज्या सारक्याचो मनशाक रचलो दैवीक कृपेन ताका नेटयलो रस्ता हांव तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव रस्ता तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावारता अर्गां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्गां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्ता तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव रस्ता तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावारता तुका सदां सरसून नावारता तुका सदां सरसून नावारता हालेलुया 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 अर्गां तुका सोम्या होगळाप तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या हालेलुया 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 कीर्तनकार आमकां सांगता आमच्या देवाक कीर्तनां गावचें कितलें बरें ताची स्तुती करचें कितली सोबीत सुरेस्पोर जेरुजलेम नव्यान बांदता इस्रायलाच्या निर्वासितांक तो एकठांय करता पापसल्लीं काळजां तो बरीं करता आनी तांचे घाई तो बांदता
सोम्याची आमी स्तुती करता आसतना सोम्या आमच्या काळजा मनांत एक नवो उल्हास, नवो संतोष आमकां दिता. हर एक आमची खंत बेजाराय तो पयस करता. आमचे पुरासान कितें आशिल्लें आमच्या कुडींत ते तो काडटा. आमकां हर एकल्यांक सुटसुटीत तो करता. आमचे अस्कत गाय तो काडून उडयता आनी आमकां नवी घटाय दिता. दैवीक बळान तो आमकां भरता. आनी एखादी कीर्तनकार म्हणटा, पापसाल्लीं काळजां तो बरीं करता. सोम्या समोर येवन ताची स्तुती करून ताका अर्घ होगलाप दिवन आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिता आसतना सोमी आमकां नव्यान रचन करता. हें सत्य आज आमी वळखून घेवन सोम्याचें उतर आयकूंक आमी आयती जावया. ताचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक जावन आसा. जीवन देव आमचे लागीं निरंतरी उलयता, संदेश तसो आमकां दिता. आनी जें कितें ताच्या उतरा मुखान ताणें आमकां बसयलां तो आमच्या जिवितांत करता. त्या देखून तें क्रियात्मक म्हणटा आमी. ते जिविताचें उतर सोमी आमचे लागीं उलयता आसतना तें उतर आमी आयकूंक जाय. आमच्या सगळ्या काळजा मनान आत्म्यान आनी सक्तेन ताका आमी आयकूंक जाय. आनी ताचें उतर आमच्या जिवितांत फळ दिवंक जाय. जिविताच्या उतराक आमी ह्या वेळी ताणयत आसतना त्या ल्हानशा भुरग्या साम्युएलाचो आमी उडास करया. पयलीं पुस्तकांत साम्युएलाच्या ग्रंथांत 3रा वस्वरांत साम्युएलाचो पयलो ग्रंथ 3रा वस्वरांत आमी वाचता. भुरगो साम्युएल देवाळांत मागता आसतना ताका सोम्याचो ताळो आयकता. साम्युएल साम्युएल म्हणून. आनी ताचो गुरू एली ताका सांगता, जेद्वा सर्वेस्प तुका आपयता ताका तूं सांग, उलय सोम्या, हांव तुजो साकोर तुका आयकता. भुरगो साम्युएल देवान ताका आपयता आसतना तें सांगता, उलय सोम्या, हांव तुजो साकोर तुका आयकता. आनी देव साम्युएला लागीं उलयलो. साम्युएला मुखांतर त्याच देवान इस्रायल प्रजेक व्हरतो संदेश दिलो. आज तसो देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता. भुरग्या साम्युएला बरी आमी सांगया, उलय सोम्या, म्हजें काळीज मोन तुज्या उतराक आयतें कर. तुज्या दैवीक संदेशांतय म्हाका तूं आकर्शीत कर. तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक सोम्या तूं म्हाका बळवंत कर म्हणून आमी सोम्याक सांगया ह्या कन्नडा गिता मुखांतर. ಮಾತಾಡು ದೇವಾ, ಮಾತಾಡು ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. ಮಾತಾಡು ದೇವಾ, ಮಾತಾಡು ದೇವಾ, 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 ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ.
सम्या तू जाऊन असाय वाट सत आणि जिवीत म्हजे मारिफात गेल्याशिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वचूंक जायना म्हूण सम्या तूं आमकां सांगताय. वय सम्या ते सताचे उतर, ते उजवाडाचे उतर, ते गुरप्याचे उतर सम्या तूं आमकां उगडापे कर. सर्गीच्या वाटेन आमकां दुसलन वर सम्या. ನೀನೇ ಸತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನೀನೇ ನಿತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನೀನೇ ಸ್ವರ್ಗ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನೀನೇ ಸರ್ವ ಮಾತಾಡು ದೇವ. ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. सम्या जेजू तुवेमुळे हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजे चरशी येता तो केदेंच काळोखान सोंसचो ना, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पळय सम्या सबाहारपटी आमच्या जिवितांत आमी काळोखान ससपता. आज तो जिविताचो उजवाड चर्चाक तुजे चरशी आमी आसा. तुज्या उतरा मुखांतर तो उजवाड आमकां दिला पळय. असं जाल्यार आमकां सम्या तूं बळवंत कर. तुज्या कृपेचें जिवीत जियोंक सम्या तूं आमकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. ನೀನೇ ಶಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನೀನೇ ಪ್ರೀತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನೀನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನೀನೇ ಮುಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ. ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. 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 ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. जेजू आज लुकाचो एवंजेल अवस्वर 23, 20 आणि 7 आणि 20 आणि 8 वळे मुखांतर आमचे लागीं उलयता. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदलो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांच्या कुशीन घुंवोवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या धुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडात. म्हजे पासत रडा नाकात,
बगार तुमचे पसोत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पसोत रडात. देवाचे उतर हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, ह्या दिसांनी आमी मोरये मायेचे 7 दुखी नियाळ आसाव. 15 तारीखेर दुखी सायबिणीचे फेस्त आमी संभ्रम केलाव आनी हाका तयार जावन आमी हे 7 दुखी साल्वी म्हणटा आमी ते आमी करून आसाव. आनी आयचो दीस 6 दूख मोरये मायेची आमी नियाळ करता. मोरी जेजूक खुर्सा वाटेर भेटता. ही मोरये मायेची ती 6 दूख ह्या घडितांत आमी नियाळता. आतां आमी आयकल्लें देवाचें उतर आमकां ह्याच विशयान सांगता. सबार स्त्रियो जेजूचो फाटलाव करूंक वता आसतना मोरी ताचे सांगाता जेजू संगी आसली. आमकां कोणी सांगीत जाल्यार 10 जण नोबेल प्रायज जिखिल्ल्यांची नांवां सांग म्हणून ह्या संवसारांतल्या ग्रेस्त मनशांची 10 जाणांची नांवां सांग म्हणून सांगीत जाल्यार विचारीत जाल्यार आमकां सांगूंक तितलें सुलाभ जायना. कश्टांचें चिंतून चिंतून सांगाचें पडत. पूण कोणी आमकां एक विचारीत जाल्यार तुज्या कश्टांत दुखांत तुका आधार दिल्ल्या व्यक्तीचो उडास कर, या तुजी दुखां पसून खराण जाल्ल्याचो उडास कर आनी तांची नांवां सांग म्हणटा आसतना सुलाभयेन आमकां ती सांगता. कित्याक तसल्या व्यक्तींक आमकां आमच्या जिवितांत विसरूंक जायना. जेजूच्या खुर्साच्या त्या वाटेर संगात दिल्ली मोरी आमची संगत आसा. एक वर्तें सत ह्या मोरये मायेच्या दुखे मुखांतर आमी समजून घेता आनी तिका आमकां खंडीत विसरूंक जायना. जशें जेजूच्या हर एका जिन्ये पयनार तिणें संगात दिल्लो त्याच प्रमाणे ती जेजूच्या त्या कश्टाच्या खुर्साच्या वाटेर जेजू संगी भोव लक्षिलान मोरी संगात दिता. आमी एका पुरबायेचें गीत गायता मोरयेच्या त्या गितांत जिन्येच्या पयनार हांव आसता एकसुरो समखना मोरये मायेक उलो मारता कसलीच भिरांत म्हाका ना. जिन्येच्या म्हज्या पयनार हांव आसतना हांव खंडीत एकसुरो समखना बगार मोरये माये संगी हांव समखता. कित्याक ती म्हजी संगी आसा. ती म्हज्या जिन्ये पयनार म्हाका सांगात दिवन आसा म्हणलें सत आमी थंयसर वळखून घेता आनी आमी गायता ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोफान घे पावय शबीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये. म्हज्या भावनो भयणीनो, हे घडीत हांवें वाचलें एका बुकांत अमेरिकाच्या येल्लो स्टोन म्हणल्या एका राष्ट्रीय उद्यानवनांत घडिल्लें तें. ह्या उद्यानवनांत एक फावटी उजो आकस्मीक उजो पेटलो आनी तें रान आशिल्लें मस्त उलपालें. उजो पालवोवच्या खातीर मस्त कश्ट वावन काडचे पडले. साबार वेळ लागलो आनी ताच्या उपरांत थोड्या सिब्बंदांनी येवन थंयसर उजो पालवोवना जाल्ल्या उपरांत परिक्षा केले कित्या खातीर उजो पेटलो, कशें जालें हें म्हणून तें सोदून काडच्या खातीर समिक्षा करता आसतना तांणी थंयसर पळयलें एक धरणीर बसोवन आशिल्लें सुकणें. बसयल्या रुपार तें आसा पूण तें सुकणें सगळेंच करपोवन गेल्लें. त्या सिब्बंदीन एक बेत कणगून तें सुकणें
अशें हालोवन पळयत आसतना त्या सुकण्याच्या फाकाटाच्या पोंदा पिलां आसलेलीं आनी ती जिवीस आसलेली. त्या सुकण्याक उजो पळोवन धांवयत आसलें. साबार हेर सुकणीं मनशां ती पयस धांवल्यो उज्यातान बाचाव जावचे खातीर धांवलेलीं दुसऱ्या जाग्याक, पयसल्या जाग्याक, उजो नातलो तसल्या जाग्याक ती धांवली. पूण हे सुकणें त्या पिलांक घेवन तांकां बाचाव करचे खातीर आपलो जीवच दिवंक तयार जाता. त्या सुकण्याक मौन येवंक ना त्या पिलां सोडून वचूंक. आनी त्या खातीर आवयचे सुकण्याचें तें जिवीत सोंपलें, पूण पिलांक जिवीत लाभलें. आमची सर्गीची माय मोगाच्या भावनो भयणीनो आमकां तिच्या भुरग्यांक सदांच त्या सुकण्यां बरी तिच्या गोपांत दवरूंक आशेता, सुरक्षीत आमी आसच्या खातीर. आनी विशेश जावन आमच्या त्या जिणेच्या कश्टा दुखांत तिचो सांगात आमकां बोवरतो जावन आसा. पवित्र पुस्तक शुभ वार्तेंत मोगाचें आमी वाचतना मोरी जेजू संगी समकाले म्हूण मात आमकां उल्लेख मेळटा शिवाय मोरयेन त्या वेळार जेजू कितें सांगिल्लीं उतरां आमकां वाचूंक मेळनात. जेजूक तिणें बुजोवन दिलें की तिच्या उतरांनी हे सकट कितेंच आमकां वाचूंक मेळना मोगाच्या भावभयणीनो. पूण तिचें तें मौनपणी तिणें जेजूक दिल्लो तो सांगात आमकां साबार संगती उगडापे करता. वर तो संदेश त्या मुखांतर मोरी आमकां दिता. आनी तो संदेश कितें जावन आसा? पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो मोरी आमकां सांगता देवाचेर पातयेनी दवरूंक आमचें राजांव मिक्कोन आमी फुडें सरा जाय. साबार पोटी एका व्यक्तीचेर पातयेनी दवरची या देवाचेर पातयेनी दवरची म्हणटा आसतना आमच्या त्या राजावाक आमच्या रिजनींग म्हणटा आमी ताका तें समजाय जे म्हूण आमी चिंता. ट्रस्ट गॉड इवन दो देर इज नो रिजन टू डू सो. हे मोरी आमकां सांगता मोगाच्या साबार पोटी आमच्या राजावांत आमकां सांगता हे पातयेनी दवरचें बेश्टें म्हणून. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो त्या राजावाक मिक्कोन आमी देवाचेर आमची पातयेन धरूंक मोरी आमकां शिकयता. तिच्या जिवितांत आयला कश्टा वेळार मनशाच्या राजावाक ती गेल्ली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो खंडीत जावन ती देवाच्या कुशेक तिमान घालूंक शकनासली. पूण जेजूचो तो ती पाटलाव करता, सांगात जेजूक दिता त्या कश्टांत कित्याक राजो मुक्कोन ते देवाचेर पातयेता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो मोरी आमकां सांगता सक्टावरनी सड देवाचो मोग वर्तो जावन आसा. सक्टावरनी सड देवाचो मोग वर्तो जावन आसा. लव ऑफ गॉड शूड मॅटर अबाव ऑल एल्स. कसलेंय तें जावं, कसलेंय संगती जावं, कसली गडीस जावं, ती देवाच्या मोगाक सरी केल्यार ताका आमी कोण वचोंक जायना. सक्ताचे की वर्तो जावन आसा तो देवाचो मोग. सांग पावल आमकां हें सतकळीत करता. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8व्या वर्सभरांत आमी वाचता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगात न्हू मेकळे करूंक शकता तसलो. तो देवाचो वर्तो मोग मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता आसतना खंयचीय ती परिस्थिती आमच्या जिविताची ती आमी फूट करूंक शकता. कित्याक देवाचो मोग वर्तो जावन आसा. कसले कश्ट, कसले दूख, कसले अनवर, कसले पिडा शिडा ती जावं दी ती देवाच्या त्या मोगाक मी कोण वचोंक जायना. ही सत मोरी जाणा जाल्ली आनी तेंच ती आमकां शिकयता. जेजू खुरीस घेवन खालवार दोंगर सोडता आसतना तिचे संगी ती समकता आनी सांगता तो देवाचो मोग वर्तो जावन आसा. त्या मोगाक मिक्कोन कितेंच्या संवसारांत ना. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या कश्टा दुखांत आमी जेजूचो सांगात सोदच्यांत पयलें प्रामुख्यता दिवचें म्हूण मोरी आमकां सांगता. इन आवर ग्रीफ आवर प्रायमरी कन्सर्न above all things should be Jesus. पयल्यान पयलें
आमी जेजूचो सांगात सोदी जाय. साबार हेर संगती मोगाच्या भावना आमी सोदतांव, आमी आशेतांव जायचे म्हणून, पूण प्रत्येक जावन जेजूचो सांगात केदाळ आमी सोदतांव, थंयसर आमकां मेळटा खरी बुजवण. जेजूच्या संगतपणांत आमकां मेळटा तें धैर्य, ती व्हरती दैवीक सकत, आनी ती आमकां मोरी शिकयता. कित्याक तिणें सांगलें ती उतरां, तो कितें सांगता तें तुमी करा. कारण शहरांत थंयसर लग्ना गेल्ल्या वेळार मोरयेन सांगिल्लें त्या सेवकांक, तो कितें सांगता तें तुमी करा. जेजूचो सांगात आमी आशोवन जेजू संगी रावंक फुडें सरता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर आमच्या जिवितांत व्हरती अजापां घडटात. त्या सेवकांनी जेजून सांगिल्ल्या बरी केलें, आनी तें उदक आशिल्लें मांड्यान उदक आशिल्लें तें वायन जावन परिवर्तन जालें. मोगाच्या भाव भयणीनो, तोच जेजू आमचे सोबे आसा ह्या बोपू सक्रामेंतांत. काल्वारी पयना वेळार मोरी ताचे सांगात आसली. मोरयेन ताका व्हरतो सांगात दिल्लो. त्याच मोरयेक आमची मायकन सोम्या जेजून आमकां दिला. आमी तिचे थावन व्हरती लिसांवां शिकासय म्हणल्या खातीर आमच्या भावार्थ जिणेंत आमी धैर्य साडिनासतना धैर्यान खऱ्या बरवशान जिणेची मेटां काडीचे म्हणल्या खातीर आमच्या जिवितांत देवाचो तो व्हरतो मोग निरंतरी आमी अनुभव करूचे अशें म्हणल्या खातीर मोरये मायेक आमकां आमची माय जावन सोम्या दिल्ली आसा. आनी ह्या खातीर आज तस मोरये मायेक जी चवथी दूख आमी नियाळटा आसतना तिचो आधार आमी मागया. प्रत्येक जावन आमचे मदें साबार जण विशेश तराच्या कश्टा दुखांत आसात, पिडेशिरेंत आसात, अजून आमच्याच कुटुंबांनी आसात, या आमच्या सेस समारा आमच्या फिरगजेन आमी जाणाव आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमकां साबार मागोवंक सांगलां. तांचो रेखल्याचो आमी उडास करया ह्या वेळार आनी तांचे पासत मागया. देवा म्हज्या कुमकेक ये, देवा म्हाका कुमोक करूंक तुर्तूक, महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वोदा. सांगात आमी मेळोन आमचो भावार्थ आतां उसारया. सतमंता देवाक, सर्पदरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सोम्याक, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभावलो, अंकवार मयेतां जल्मलो, पोंस पेदकात आनीक सुसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गात सोडलो, सर्पदा देवपाच्या उजव्या बसला, तेन्ना जिव्यांची आनी मेल्ल्याची जप्ती करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पथकांचे बोगसाने, फुडेचे जिवन पावन ससनाचे जिवीत. आमेन. आज मोरये मायेची चवथी दूख. मोरी जेजू कुर्सा वाटेर भेटता ही दूख आमी आज नियाळ करता आसतना आमची तेसावां आमच्या काळजाचे अत्रे कितें आसात ते सक्कड मोरये मायेक आमी भेटोवन दिवया. एक आमच्या आपा 7 नामान मोरयात आमी सांगता आसतना मोरये मायेच्या संगतपणांत तिच्या आदाराक सदांच रावोंक आमी प्रत्येक जावन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची बदकां बगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वाट्यांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता, श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू. मरे देवाचे मे आमोप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता, श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू. मरे देवाचे मे आमोप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता, श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू. मरे देवाचे मे आमोप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.
नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता श्री आंबेतो तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीसो जेजू Maria देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता श्री आंबेतो तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीसो जेजू भगवंती मरिया देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता श्री आंबेतो तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीसो जेजू भगवंती मरिया देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता श्री आंबेतो तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीसो जेजू भगवंती मरिया देवाच्या माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सदैव माये मागता उपकार कंसय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे पवदुकेस्ती माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावलोवच्या खातीर प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या आवयचें काळीज तुझ्या कश्टा आनी मरणा वरवीं पापसालें तिच्या सादुकीचो नियाळ करचें आमकां तुझ्या कश्टांच्या पुण्या आनी तिच्या विनते वरवीं आमच्या जिविताच्या कश्टान वरांनी आधार दी. ये दुखेस्ती माये कश्टांतल्या तुझ्या भुरग्यांक तूं पाव आमचे खातीर बापा लागीं माग तुझ्या पुता लागीं विनंती कर आनी पवित्र आत्म्याची बुजवण आमकां दी. आमच्या कश्टा दुखांत आमी निराश जायनासतना तुझ्या संगतपणांत जेजूचो खरो पाटलाव करूंक आमकां तुजो आधार दी. शेकी हे संवसारी पॉयंट समतस सरगार तुझ्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर बापाक निरंतरी दिन वासूंक आमकां समेस्तांक प्रेरण दी. हे मागणें आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. जेजू आमकां ह्या वेळार पवित्र आत्म्यान आमी भरच्याक आपयता. कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवूं दी आनी पियोवं दी म्हणटा जेजू. आनी जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत थावन वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आमच्या जिविताच्या कश्टांत पवित्र आत्म्यातय आमी बळवून जाता. इस्रायल प्रजा इजिप्तांत बसयल्या गांवाक पैंगण वता आसतना सबार तराच्या कश्टाक अनवराक सांपडली. म्हज्या मुखांतर तांणी उलो मारलो देवाक आनी देवान तांकां विशेष रितीन कृपेन बरोवन चलोवन व्हेले वर्त आशिर्वादांनी भरले. हर एक तराच्या अनवरात हांव तांकां निवारले. तो सुदैव आमकां हर एकल्यांक ताच्या पवित्र आत्म्यान भरून चलोवन व्हरता. त्या पवित्र आत्म्याक आमी आतां ताणुया. काळीज म्हजें ताणयलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं धन्या ये तूं सोम्या पावय म्हाका सर्गींच्या सुखाक म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी ताणेवन मागया. काळीज म्हजें ताणयलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका. काळीज म्हजें ताणयलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं धन्या ये तूं सोम्या ये तूं धन्या ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक.
फावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मोचे तानेला तुका मन मोचे आशेला तुका अरण्यांत इस्रायल परजेक मन्ना खवयल्ल्या सुम्या खडपंतान खरें उदक जिविताचे उदक वळयल्ल्या सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमची थान आनी भूक तूं थांबय ह्या कृपेन भरून तूं आमकां चलोवन व्हर अरण्यांत तुवें मन्ना खवयलें खडपांतान तुवें उदक वळयलें अरण्यांत तुवें मन्ना खवयलें खडपांतान तुवें उदक वाळयलें तान भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या थान भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या दिबोळ म्हज्या भुकेल्या काळजा दिबळ मोज्या भुकेल्या काळजा काळीज मोचे तानेला तुका मन मोचे आशेला तुका काळीज मोचे तानेला तुका मन मोचे आशेला तुका सिनै पर्वतार तूं देवोन आयलोय जलत्या बोला थावन मोइसे लागीं तूं उलयलोय हे पवित्र आत्म्या ताच्या उतरान आमकां तो पवित्र कर त्या जिविताच्या उतरान आमचे काळीज मोत नितळ कर दैवीक सक्तेन तूं आमकां भर सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलो जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलो सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलोय जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलो मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या उतरान तुज्या भर म्हज्या मोना उतरान तुज्या भर मोज्या मोना काळीज म्हजें ताणेला तुका मन मोजें आशेला तुका काळीज मोजें ताणेला तुका मन मोजें आशेला तुका आमचे मध्ये सभाजन विविध तराच्या खंत बेजारायन आसात विशेष तराच्या कश्टा दुकान आसात जिने निराश जाल्ले आसात भरवोस जाल्ले आसात विविध तराच्या वायटाक वळख जावन बांदपासांत आसात अडचणीत आसात तर घरी एक लाग्या वेळार सोम्याक आमी समर्पण दिवया सोम्या जेजू ह्या तुझ्या भुरग्यांचे कस तूं जाणाय तांची पिडा आशिल्ले तूं जाणाय सोम्या तांच्या जिविताचे कळवळे वळवळे आठाविटे तूं जाणाय सोम्या तुझ्या बर्गर जिने वेळार सोम्या जेजू दुखांत कश्टांत आसलेल्यांची कस दुख पळोवन तुझे काळीज कळवळे वरते खनवळायन तूं बरलोय धायाळायन तूं बरलोय सोम्या तर घरी एकल्यांक तुवें बरें केलें
सोम्या जेजू तुझी दैवीक सख तुझ्या भुरग्यां दे तू वाळय हर एक ल्हानांच्या बांदपासता सुटका तू तांकां दी सोम्या हर एक तांच्या अस्कत काय तांकां सुटका दी सोम्या जेजू पिडा शिरा भुरग्यांची तू निवार सोम्या जेजू डॉक्टरान आशा सोडली तसली पिडा सोम्या हांगासर आसा ती भुरगीं दुखा झुलो मारून आसा सोम्या जेजू तांची दुखा तू पुसून काड सोम्या जेजू तांची खंत बेजार आयज सोम्या तू पयस कर तांच्या भुरग्यांचे जिवीत सोम्या त्या पवित्र आत्म्या ते नव्या रचन कर सोम्या जेजू कंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले कंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले पयस कर म्हजी खंत बेजारा पयस कर मोची खंत बेजाराय दी तूं म्हाका तुजी ती ससा पय तूं म्हाका तुजी ती ससाय काळीज मोचें तानेला तुका मोन मोचें आशेला तुका काळीज मोचें तानेला तुका मोन मोचें आशेला तुका ये तूं धन्या ये तूं सौम्या ये तूं धन्या ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. अर्घा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. Alleluia, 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 Alleluia. प्रार्थुया. ये देवाची सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांसो मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगा सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तू जियेता आणि राज करता ससनाच्या ससना. सगळे आमी तकली बगावन वा सस्तांगी प्रणाम करून सोम्याचे आशीर्वाद आता स्वीकार करूया.